मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्यांनी शास्त्रीय संगीत, लोकनृत्य, भरतनाट्यम, कथक, गोयची लोककला, नाटक, रंगभूमी आणि दशावतार ह्या सारख्या प्रयोग कलांचे प्रशिक्षण घेवपी विद्यार्थ्यांक शिष्यवृत्ती आणि मानधनाची घोषणा केल्या। निवड केल्ल्या विद्यार्थ्यांक 3,600 ते 9,000 रुपया मेरेन आर्थिक मदत मेळटली। या खातीर अर्ज करपाची निमणी तारीख 30 मे मेरेन उक्ती आसतली। RDX का ब्युरो रिपोर्ट। Especially for the scholarship purpose, which is the government of India ची, okay. वो सर्क्युलर जो आसा पळय न्ही, वो सर्क्युलर तुम्ही सगळ्या जाणांनी पब्लिश करचो। मुद्दामून म्हणजे परफॉर्मिंग आर्ट्स, क्लासिकल, वोकल, इन्स्ट्रुमेंटल म्युझिक, फोक डान्स, भरतनाट्यम, कथक, ओके, फोक डान्स फ्रॉम गोवा, ड्रामा अँड थिएटर, त्याचबरोबर बाकी दशावतार अँड अदर ट्रेडिशनल परफॉर्मन्स हाज्या खातीर तांच्यांनी गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया ऑलरेडी स्कॉलरशिप्स दिता, हे स्टायफंड दिता, हे शिकपाकूय बी। आणि अंडर दीज स्किम्स ती सिलेक्टेड जाता ते चिल्ड्रन्स, इट इज स्टायफंड फ्रॉम द 3,600 टू द ट्रेनिंग फीज 9,000 पर्यंत दिता। सगळ्या जाणांनी त्याच्यात 30 मे पर्यंत हे अप्लाय करपाक जाय। शिकपाच्या हांगात वेगवेगळे कडेन जे शिकता भुरगे तांकां इन रेप्युटेड इन्स्टिट्यूशन्स आणि त्याच्या खातीर ते करता। ते डिपेंड्स अपॉन देम, अप्लाय सगळ्या जाणांनी करपाची।